आमचो आमदार बरोच मतदारसंघात फिरतालो, असा तसो गायब झाला. माझे व्हिडिओ काही दिवस बंद असले, थोडे फिल्डार वचून कामूय थोडे दीस बंद असले, कित्याक थोडी बाकीची कामां असतात. म्हणून म्हाका दिसलें की हे व्हिडिओ रेग्युलर येवपाक जाय. म्हणून हांवें डिसायड केला की प्रत्येक आयतारा एक कार्यावळ आमी चालू करपाचो विचार केला. कार्यावळीचें नांव आसतलें मनांतल्यो खबरी. ती दर आयतारा आमी 11 ही कार्यावळ दवरतले. आनी ही जर तुमकां हे एपिसोड पळोवपाक जाय जाल्यार दर आयतारा 11 म्हज्या फेसबूक आनी इंस्टाग्राम पेजीचेर आमी हे व्हिडिओ घालतले. सुरवात करूया आयच्या टॉपिकाचेर. आयचो टॉपिक आसा 70रीचो विकास. 70रीचो विकास इतलो हो शब्द आमी भरपूर फावटी आयकला, पूण एक रियालिटीचेर आमी या. एक हो सिरियस टॉपिक आसा. काल हांव एक इंटरव्यू दितालो नॅशनल न्यूज चॅनलाक. भितर ताणें म्हाका हिंदीन तो काही प्रश्न विचारतालो, तर हांवें ताका सांगलें की ह्या विशयाचेर म्हाका उलोवपाक जाय. हांगा थोडी इंडस्ट्री हाडपाक जाय, ट्रान्सपोर्ट कनेक्टिविटी करपाक जाय. जाल्यार इंटरव्यूवरान म्हाका सांगलें की मिलिंद, हे विशय तूं उलोवच नाका, हे तुज्या 70च्या लोकांक समजतले का विशय. म्हाका तें मातशें वायट दिसलें. आमच्या 70च्या लोकांक हे सादे विशय सुद्दां कित्याक समजचे ना. म्हणून थंय हांव काय उलोवना, पूण हांगा म्हाका दिसलें की ह्या विशयाचेर हांवें उलोवपाक जाय आनी अवश्य म्हज्या लोकांक हे विशय अवश्य समजतले. हो व्हिडिओ जो आसा तो फक्त 70 आनी उसगांवच्या लोकां खातीर. बाकीच्या लोकांनी हो व्हिडिओ पळोवन टायम वेस्ट करचो न्ही, कित्याक तुमकां व्हडलेशे भितरल्यान बेनिफीट जावचे ना. तुमचो टायम एक प्रोडक्टीव कामासाठी तुम्ही वापरचो. जो आजचो टॉपिक आसा 70रीचो आनी हांव उसगांवचो विकास म्हणटा. सत्य परिस्थिती अशी आसा की जेन्ना हांव गांवांत भोंवता, 70री हो सगळ्यात मागासलेलो म्हणजे आर्थीक दृश्ट्या सगळ्यात मागासलेलो प्रदेश जाल्लो आसा. 70री आनी उसगांव दोन्ही वाठार जे आसा हेतूर गरिबी खूप प्रमाणात वाडल्या, लोकांक खूप त्रास आसा. उसगांव हो वाठार जेन्ना मायनिंग चालू असले त्या वेळार हो वाठार बरोच ह्या वेळार पयशे घोयटाले. कितें तरी इंडस्ट्री चालू असली, ती कित्या खातीर बंद जाली, कितें त्याची कारणां असली, त्या वेळार हांवूय थंय इन्वॉल्व ना, हांव एक्टीव ना. पूण बरोचसो म्हणजे ह्या वाठारान डेव्हलपमेंट त्या वेळार जाल्लें. थोड्यो काही इंडस्ट्रीज आसा. इंडस्ट्रीज जरी असल्यो उसगांवांत जाल्यार लोकल एम्प्लॉयमेंट म्हणजे स्थानिक जे लोक आसा तांकां कसलेंच एम्प्लॉयमेंट हांगा मेळना. म्हाका दिसता एक 10% सुद्दां एम्प्लॉयमेंट. एक चॉकलेट फॅक्टरी आसा, एक टायर फॅक्टरी आसा, मोठी व्हडली फॅक्टरी, आनी एक फार्मास्युटिकल कंपनी आसा. आनी ह्यो तिनूय कंपनी तुम्ही पळोवपाक वचत जाल्यार लोकल एम्प्लॉयमेंट दिना. एम्प्लॉयमेंट सगळो भायर. क्वॉलिफायड लोक आसा आमचे, तरी एम्प्लॉयमेंट भायर दिता. सो त्या विशयाचेर आमी वचना, कित्याक ते भरमसाट CSR आमदाराची जी डिपार्टमेंटां आसा ताका भरमसाट CSR दिता आनी आपले जे टर्म्स आसा ते डिक्टेट करता. पूण तरी आसतना जेन्ना ह्यो एक्टिविटी चालू असल्यो, मायनिंग चालू असली, तेन्ना एक बरोचसो पयसो खळटालो आनी उसगांव हो वाठार तरी थोडोफार सारको असलो. 2012 विश्वजीत राणो ही आमकां म्हणजे आमी म्हणपाक वचूया की एक तरेची आमचे एक तरेचो श्राप आमचेर लागलो 2012तल्यान आनी सगळें आमचें बंद पडलें. कांयच आमचें उरलें ना. उसगांवांनी जे पयशे घोयटाले ते बंद जाले. आतां आमी येवया परत 70री वाठाराचेर. आमी आमचो जो हो वाठार आसा तो समजून घेवपाक जाय. कर्नाटकाची जी बॉर्डर आसा त्या बॉर्डरीक लागून आमचे अनेक गांव वसलेले आसा. हे गांव जे आसा ते बरेच भितर आसा. 70री हो मोठो व्हडलो आमचो एक वाठार आनी गांव जे आसा ते बरेच पयस आसा एकामेका कडल्यान. आमचो जो कनेक्टिंग पॉयंट आसा सगळ्यात लागीं आमकां 2 कनेक्टिंग पॉयंट लागता. आमी 3 धरया. एक वाळपय हो आमचो कनेक्टिंग पॉयंट जालो. दुसरो हो उसगांव आनी फोंड्या असो आमी धरया, पूण फोंड्यापेक्षा लागीं आमकां आसा उसगांव. पूण जर एक्टीव कनेक्टिंग पॉयंट आमकां लागता वाळपय आनी फोंड्या. उसगांवच्या लोकांक फोंड्या कनेक्टिविटी मेळपाक जाय आनी जे आमचे 70रीचे लोक आसा तांकां सगळ्यांत लागीं बस कनेक्टिंग पॉयंट जो आसता तो आसा वाळपय बस स्टँड. आतां कनेक्टिंग पॉयंटा बद्दल हांव कित्याक उलयतां. जर आमचे भुरगे ग्रॅज्युएट जाल्यार तेचे कडेन बायक ना, तेचे कडेन पर्सनल वाहन जे आसता वाहतुके खातीर ते तेचे कडेन ना अशें आमी धरया, किंवा ते परवडना व्हरपाक, जाल्यार बसींतल्यान प्रवास करप हें साहजीक ऑप्शन आसता. पूण सांजे 7 जाल्या नंतर वाळपय सुद्दां कनेक्टिविटी जी आसा, फोंडेच्यान सुद्दां म्हजो जो स्टाफ वाळपय वता तांकां 9:45 कशेंय तरी ते भायर सरचें पडटा. आमचो टायमींग सो सुद्दां आसता, कित्याक कनेक्टिविटी ना वाळपय. आनी वाळपय फुडें तर बसीच ना. टायमिंगाचे आमी उलयात नाका. आतां सगळ्यात पयलीं आमचो प्रदेश जर सुदारतलो, 70री आनी उसगांव जर डेव्हलपमेंट जातलो जाल्यार खेड्या गांवांतल्यान रातचे सुद्दां लेट नायट सुद्दां आमकां ट्रान्सपोर्टाचो अरेंजमेंट, ते बारीक बसी आसूं, व्हडल्योच बसी जाय अश्यो ना, बारीक जरी बसी आसल्यो जाल्यार ट्रान्सपोर्ट एक 12 पर्यंत तरी आमकां ट्रान्सपोर्ट अरेंजमेंट आमकां करचो पडटलो. आनी ट्रान्सपोर्ट अरेंजमेंट जाता तेन्नाच आमचे भुरगे उठोन वेर्णा किंवा आनी खंयच्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीन कामाक वचपाक पावतले. कित्याक रिटर्न जर येता जाल्यार जोपर्यंत बायक आनी वाहन घेना तोपर्यंत ताका कामाकूच लागपाक मेळना. घरा परत येतलो कसो, रावतलो खंय. पूण हो एक सादो विशय आसा. इतल्या वर्सां आमी मागासलेले म्हणून आसा तेचें कारण एक सादें आनी सोंपें कारण. आमकां ट्रान्सपोर्ट कनेक्टिविटी ना, त्याच्या कारणा खातीर आमचे भुरगे भायर कामाक वचूं शकना. दुसरें, हांगा कसल्योच इंडस्ट्री ना. आतां मायनिंग एक्टिविटी जरी करतलो जाल्यार मायनिंग एक्टिविटी बंद केल्या. सगळ्योच कसलेच आमकां एक्टिविटी आतां करपाक मेळना. पयलीं बफर झोनान आमी पडटाले, आतां इको सेन्सिटीव झोन पण आमचो डिक्लेअर केल्लो आसा.
फुडल्या अवघ्या थोड्या दिसांनी हे नोटिफिकेशन फायनलायज जाता. मायनिंग एक्टिविटी बंद आसा, रेड कॅटेगरी इंडस्ट्री बॅन आसा, ऑरेंज कॅटेगरी इंडस्ट्रीचेर इतले रेस्ट्रिक्शन आसा की त्यो इंडस्ट्री फंक्शन जावंक शकना. जाल्यार आमकां जेन्ना आमकां कनेक्टिविटी मेळटा, सगळ्यात पयलीं परत एकदां हांव सांगता, हे गांव जे आसा आमचे, त्या गांवाची कनेक्टिविटी आमकां वाळपय व्हरपाक जाय, कित्याक हो कनेक्टिंग पॉयंट आसा. उसगांवची कनेक्टिविटी आमकां फोंड्या व्हरपाक जाय आनी दोनशी सायडीन, म्हणजे गांवांतल्यान फोंड्या बसी येतल्यो आनी फोंडेच्यान गांवां बसी वतल्यो, गांवांतल्यान वाळपय येतल्यो, वाळपयच्यान गांवांत वतल्यो, की थंयच्यान आमकां लेट नायट कनेक्टिविटी सुद्दां दवरची पडटली. सरकारान हेचेर विचार करचो. सरकाराचें कर्तव्य आसता हो वाठार सुदारपाचो, ते आर्थीक परिस्थिती सुदारपाची. आर्थीक परिस्थिती सुदारतली जाल्यार एम्प्लॉयमेंट घेवचो पडटलो, एम्प्लॉयमेंट घेतलो जाल्यार ट्रान्सपोर्ट दिवचो पडटलो. आमचो जो बॅकबोन आसा, म्हणजे फाटीचो कोणो आसा, तोच आमचो जर ना जाल्यार आमी विकासाचो खंयच्यान पुरवणी करता. म्हणून पयली गजाल आमकां जी आसा ती आमकां ट्रान्सपोर्ट सुदारपाक जाय. आमकां जर एक चान्स मेळटा जाल्यार आमी सगळ्यात पयलीं ह्या विशयाचेर आमी हात घालतले. दुसरें, इंडस्ट्रियल इस्टेट हाडप आनी थंय रोखडीच इंडस्ट्री करपाक 1-2 वर्सांचो थंय टायम लागता. ते करच्या पयलीं ह्या भुरग्यांक जेन्ना ट्रान्सपोर्ट अरेंजमेंट जाता तेन्ना ह्या भुरग्यांक ज्या जाग्यार आतां इंडस्ट्री आसा, लोकल इंडस्ट्री आसा, आमी फोर्सिबली हांकां आमी फोर्स करतले की तुमी लोकल एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जाय. लोकल एम्प्लॉयमेंट दिल्या शिवाय तुमचे सगळी घाण, तुमचे सगळे त्रास आमी घेवपाचे आनी एम्प्लॉयमेंट आमच्या लोकांक ना. तुमी फक्त सगळेच जॉब लोकलाकूच एक्सेस दिवपाक जाय अशें आमी म्हणना, पूण जर क्वॉलिफायड आसा जाल्यार तांकां चान्स तरी दिया. एक टायर कंपनी जी आसा ते 400 किंवा 500 भुरगे आतां खंय तरी हैदराबाद आनी खंयच्या तरी नॉर्थांतल्यान भुरगे हाडपाचे आसा. काय हाडले ते आमकां खबर ना. एक चॉकलेट फॅक्टरी आसा, थंय तुमी चवकशी केल्यार तुमकां कळटलें की कितलेशे लोक आमचे लोकल आसा, भुरगे आमचे काम करपाक तयार आसा. तो तुमी एम्प्लॉयमेंट दिता काय? अश्यो ह्यो ज्यो इंडस्ट्री आसा ह्या पयलीं लोकल आमचे जे भुरगे आसा तांकां जॉब दिवपाक जाय, काम दिवपाक जाय. लोकल जेन्ना त्रास करता तेन्ना इंडस्ट्रीक कशे त्रास जाता हें म्हाका खबर आसा. हे सगळें सांबाळून आमी लोकल एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपाचो आमचें पयलें प्राधान्य आसता. भुरग्यांक आमच्या इक्विप करप, वेल इक्विप करप, की ते गव्हर्मेंट एक्झामी आन्सर करू शकता, गव्हर्मेंट जॉबाक ते आन्सर करू शकता आनी तयार जावं शकता. गव्हर्मेंट जॉब ह्या भुरग्यांच्या आमच्या मनात भरलेलें आसा, ते आमी बदल घडोवंक शकना. म्हणून तांकां खंयच्या रितीन गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो हेचेर आमचें सगळ्यांत पयलें प्राधान्य. ट्रान्सपोर्ट हो विशय सोडयतकीर तिसरो विशय, लोकांची जी ही परिस्थिती जाल्या, इको सेन्सिटिव्ह झोन, वायल्ड लायफ, टायगर रिझर्व जे करपाक सुटल्या, भितरल्यान जे गांव आनी सेटलमेंट आनी प्लांटेशन आसा ते आमकां भायर काडचे पडटले. कित्याक थंय कशी तरी आमची येणावळ जेन्ना जातली आमच्या लोकां कडेन, ते एका गांवांत 4 भाटकार जावं, पूण त्या 4 भाटकारां कडेन सुद्दां जेन्ना येणावळ जाता तेन्ना तो पयसो त्या इकॉनॉमी जेन्ना म्हणटा, आर्थीक वेवस्था जी आसता ते पयसो भितर घोळटा. पयसो जेन्ना घोळटा, बरें तो एक कोण तरी भाटकार आसूं, तो जेकडे जेन्ना पयसो येता तेन्ना खंय तरी तेणे विचार करता की फाल्यां सकाळीं म्हाका फर्निचर जाय जाल्यार म्हाज्या लोकां कडल्यानूच हांव घेतलो, फाल्यां सकाळीं म्हाका नवीन घर बांदपाक जाय जाल्यार तो काम हांव लोकलूच दितलो. जर भाटकारूय ह्या विचाराचो आसा जाल्यार तो पयसो भितरल्या भितर घोळटा, नव्यो एम्प्लॉयमेंट क्रिएट जाता, ताका सबसिडी घेवपाक मेळटा. म्हणून हेच्या खातीर हे जे इको सेन्सिटिव्ह झोन जे आसा किंवा वायल्ड लायफ सँच्युरी, टायगर रिझर्व आसा, भितरल्यान आमच्या गांव कडेन काडचे पडटले. तेन्ना इकॉनॉमी खंय तरी पुश मेळटलो. एक्झिस्टिंग इकॉनॉमी म्हणजे जे इन्कम ऑलरेडी आमच्या लोकांक येता ते खंय तरी चालू उरतले आनी फुडें सरतले. सबसिडी आमच्या लोकांक सगळ्यो घेवपाक मेळटल्यो. हे पयलें आमचें प्राधान्य आसतलें. मागीर फुडें वचून एक इकॉनॉमी जर वयर सरतली आनी म्हणजे फक्त 70 असो म्हणना, सांग्या सारकिल्लो वाठार आसा, अशे 4-5 जे वाठार आमचे गोंयांत आसा अलोंग द वेस्टर्न घाट्स, हांगा आमकां टुरिजमांतल्यान इन्कम ना, मायनिंग आमचें बंद पडलेलें आसा आनी इतलें सगळें जावन एग्रीकल्चराक आमकां सबसिडी मेळना कित्याक घरां जागे नावार ना, जाल्यार सोर्स ऑफ इन्कम येतलो खंयच्यान? चवथी गजाल, आमचे शैक्षणीक क्रांती हांगा घडलेली ना. हांगा एकूय कॉलेज जाल्यार एका पूर्ण वाठारान एक कॉलेज ना. भुरगे फुडें सरतले, एज्युकेशनान सुद्दां फुडें सरतले, सरतले कशें? कांयच ना. हांगा सगळो वाठार हो फाटी दवरलेलो आसा. म्हणून शिक्षणाच्या बाबतींत आमकां प्रयत्न करचे पडटले. तेचेर हांव एक सेपरेट व्हिडिओ काडटलो. म्हणून आयचो जो व्हिडिओ आसलो हे आमच्या लोकांक समजोवपाक हो व्हिडिओ काडटलो की आमी फाटी उरल्या कित्याक. सगळ्यात पयलीं परत एकदां तुमकां सांगता, आमची कनेक्टिविटी ना. कनेक्टिविटी नासल्या कारणान आमी खंयचो रातचो जॉब घेवंक शकना, लेट पावूंक शकना. पयलो प्रश्न आसता, आपूण घरा पावतलो कसो? एक तरी भुरगेपणाचें आसा तर तेचेर तर आनीक टेन्शन आसता, घरा पूण पावतले कशें? जॉब करूं ते शकना. त्याच्यान भायर काम धंदो जो धंद्या एंटरप्रेन्योर जो म्हणटा तेचेरूय हांव एक सेपरेट व्हिडिओ काडटलो. पण आयज आमी जॉबाचेरूच या. जॉब करतले कशें? आमकां ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो आमकां फाटीक लागून लेट नायट ट्रान्सपोर्ट सुद्दां आमकां आमच्या लोकांक करून दिवचो पडटलो. दुसरें, ज्यो कंपनी आसा थंय आमच्या लोकांनी क्रांती करपाक जाय की आमकां जॉब हे मेळपाक जाय. CSRन एम्ब्युलन्स दिल्यो म्हणून आमकां भितर कांयच फायदो ना. एक उसगांव सारकिल्ल्यान जर अजून कोणी उसगांवच्यान कोण फोन मारता एम्ब्युलन्सा खातीर जाल्यार ते सांगता की फोंड्या आयडीन खंय तरी एम्ब्युलन्स अवेलेबल करून तुमकां धाडटा, तुमच्या हांगा खंयच एम्ब्युलन्स ना. जाल्यार ही लोकल कंपनी जर एम्ब्युलन्स दिता, टायर कंपनी, जाल्यार एक तरी एम्ब्युलन्स आमच्या गांवांनी आसच्यो, आमच्या लोकांक हेल्थ केअर फेसिलिटी मेळच्यो. त्योय आमकां मेळिल्ल्यो ना. तुमी CSR बंद करा, CSR तुमच्या आमकां नाका, आमच्या लोकांक जॉब दिया. कित्याक एकदां जेन्ना आमचो भुरगो कामाक लागता तेन्ना ते घर फुडें सरता. CSRंतल्यान एम्ब्युलन्स घेवपाची गरज कित्याक पडटा? जेन्ना जवळपास 8,000 पर हेड गव्हर्मेंटाचो स्पेंडिंग आसा ह्या गोंयांत आनी वन ऑफ द हायेस्ट नॅशनल एव्हरेज म्हाका दिसता 800 का 1000च्या आसपास आसा आनी 10 पटीन चड गोंयचें स्पेंडिंग आसा. जाल्यार CSRन थ्रू तुमी एम्ब्युलन्स कित्याक घेवपाक जाय? त्या कंपनीक सांगा तुमी जॉब क्रिएशन करा. प्राधान्य पयलीं लोकल जे स्थायीक आतां हांगा जाल्ले आसा तांकां पयलीं तुमी
रेफरन्स दिया जॉबाक. हे दुसरें जालें. लोकल कंपनींनी जॉब अश्युरन्स दिवपाचें. तिसरें काम, लोकांची घरां, लोकांचे जागे लोकांच्या नांवार जावपाक जाय. तेन्नाच सबसिडी मेळटल्यो, तेन्नाच खंय तरी इन्कम सोर्स लोकांचो वाडपाक लागतलो. लोकांक जेन्ना जागे नांवार आसा तेन्ना खंय तरी डेरी फार्मिंग सुद्दां करपाक फुडें सरपाक मेळटा. एक डेरी रेव्होल्युशन परत आमकां करपाक मेळटा. सबसिडी घेवन आतां सध्या 80% सुद्दां सबसिडी आसा काव शेड बांदपाक. पूण घरा जागोच जर नांवार ना जाल्यार पेपर वर्क करतलो खंयच्यान? कसो तो फुडें सरतलो मनीस? आणि चौथे, परत एकदा स्पेशल इकॉनॉमिक झोन म्हणून डिक्लेअर करून हे ट्रान्सपोर्ट बी सगळे सॉर्ट आउट जाल्या नंतर आमकां स्पेशल इकॉनॉमिक झोन म्हणून डिक्लेअर करून आमकां इंडस्ट्री हाडच्यो पडटल्यो. आणि इंडस्ट्रीक एकूच कंडिशन घालपाचें, तुमचे कडल्यान आमी एक पयसो घेवचे ना तुमकां परमिशनां दिवपाक. तुमचे कडल्यान खंयच्याच पंचायतींनी, आमी पंचायतीचेरूय वो कंट्रोल दवरपाक जाय. म्हणजे खंयच्याच पंचायतींनी खंयचोच मनीस, खंयचोच ऑफिसर एक पयशे घेनासतना आमी तुमकां इंडस्ट्री हांगा सेटअप करपाक हेल्प करता. पूण जॉब वो लोकलाक मेळपाक जाय. कसलेच सीएसआर तुमी करूं नाका. सीएसआर भायल्यान हाडपाची कापासता म्हाजे कडेन आसा. लोकल इंडस्ट्री आसा, तुम्ही सीएसआर ते जाय तो फंड युटिलायज करा. पूण लोकल एम्प्लॉयमेंट दिवन तुम्ही करता ते काम करपाचें. सो हे पयशे घ्या सीएसआराचे आणि एम्प्लॉयमेंट आमी जाय थंयच्यान हाडटले, हो विशय नाका. हे 4 विशय डिस्कस करपाक हो आयचो व्हिडिओ आसलो. आणि ही कार्यावळ अशीच चालू उरतली. आयचो टॉपिक आसलो सत्तरीचो आणि उसगांवचो विकास, वेगळ्या तरेचो विकास जो केन्नाच जावना आणि विकास कसो जावपाक जाय हेचेर म्हटलें हांव व्हिडिओ काडटलो. फुडल्या आयतारा विसरूं नाकात 11 मनांतल्यो खबरी हो कार्यावळीन आनी एक व्हिडिओ येतलो. सत्तरीचे आणि उसगांवचे विशय घेवन हांव परत तुमच्या मुखार येतलो.